हाय, आज आम्ही भाजेल मिरसांगीच्या पोवा चटणी करत आसात। ह्या रेसिपी दोग जणांक पावता। एक कायलिंतू 1 टेबलस्पून नारळन तेल, कलराक 1 ಬ್ಯಾಡಗೆ मिरसांगी, तिखसाणीक 1 गुड्डी मिरसांगी। सಣ್ಣ उचेरी मिरसांगीचे कलर चेंज जावचे भाजूका एक प्लेटार येतून घेवचे। त्यांचे कायलीक 1 टेबलस्पून सासम घाली तक्षण वग्गी मिक्स करून घेवन गॅस ऑफ करका। सासम चड भाजल्यारी पोवा चटणी कोड जाता। एक कोळंबींतू अर्ध टेबलस्पून मीठ, भाजेल मिरसांग घालून घेवन धाडून घेवचे। हे प्रोसेस मिक्सिंग ते करयेत। सासम घालले तशीची धाडून घेवचे। चड ल्हान करचे नाका। सना कुडको चिंचाम, 50 ग्राम सोई, 25 ग्राम्स गोड पुरो धाडून घेवन 50 ग्राम पोव काढला। हांगा पोव हांव एका वेळा घालतना थोडे थोडे घालून मिक्स करतस। पोवा चटणी मोव जावको जाल्यार इचेगे गट्टी बरशिला जाला। विंगड पोवा चटणी रेसिपीज पळोवच्याक या बॉक्स क्लिक करेंती। विंगड कोंकणी रेसिपीज पळोवच्याक या बॉक्स क्लिक करेंती। आमची वसरीक सब्सक्राइब करेंती। टेक केयर, बाय।